आज तुम्ही हांगा पळयता की मोठ्या संख्येन एसटी बांधव आनी भगिनी आमच्यो हांगा येयल्ल्यो आसा आनी तांचो एक उद्देश आसा हांगा येवपा फाटल्यान तो म्हणजे तांकां गेली कित्येक वर्सां सातत्यान तांचेर अन्याय जाता। एसटी बांधवांची एक मागणी आसा म्हत्वाची ती म्हणजे तांकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन विधानसभेन मेळचें आनी हो सरकार तुम्ही आज पळयता जाल्यार प्रत्येक वेळा भाशा करता की अंत्योदय तत्वाची भाशा उलयता, मागीर सबका साथ सबका विकास हे म्हणटा तांचें आमचें तत्व अशें भारतीय जनता पक्षाचें सरकार म्हणटा। पण हेंच काय तें अंत्योदय तत्व की सामान्य मनीस बावडे जे एसटी लोक आज हांगा रस्त्यार वयचे पडटा। आज आमी पळयता की परिस्थिती गोंयांत प्रत्येक गोश्टी खातीर लोक रस्त्यार येता आनी जे कॉन्स्टिट्युशनान जे अधिकार दिल्ले आसा, रायट दिल्ले आसा, तुमी पळयता आज की प्रत्येक देशांत ज्या ज्या वेगळी वेगळी राज्य आसा थंय SC ST रिजर्वेशन ऑलरेडी आसा आनी ते आपल्या आज हक्का खातीर झगडटा। म्हणजे तांचेर हो अन्याय कित्याक? सरकार म्हाका दिसता लोकांची फटिंगपणां करपाक सोदता, लोकांक फटोवपाक सोदता आनी जे आज हक्कान लढटा खरें म्हणचें जाल्यार हे आमचे ST समाजाचे बांधव आनी भगिनी हेंच्यांनी ही गोंय रचयलें, ही भुमी वसयली आनी तांच्यांनी काबाड कश्ट केले, खूब कश्ट सहन केले ह्या भुमी खातीर आनी तांचेर हो अन्याय जाता। त्या खातीर ह्या जुमला सरकाराक सांगपाक सोदता की तेंची सहनशीलता पळोवं नाका। आज ते मोठ्या संख्येन हांगा येयल्ले आसा आनी आमच्या परीन आमी गोवा TMCन तांकां पयलोच तेंको जाहीर केल्लो आसा आनी आमचो संपूर्ण तांकां तेंच्या ह्या आंदोलनाक आसतलो आनी जो पर्यंत तेंची मागणी पूर्ण जायना तो पर्यंत आमी तेंचे बरोबर ठामपणे उबे आसतले। ती प्रायम मिनिस्टर जो आमच्या राज्यान येता फायनली इज अ प्रायम मिनिस्टर ऑफ आवर नेशन, तो आपल्या काही कार्यानिमित्त येता पण म्हाका दिसता प्रायम मिनिस्टराचो उपयोग ते भारतीय जनता पक्ष तांकां खबर आसा की सावथाक तेंचे सहसा दाळ शिजची ना, त्या खातीर त्याचो उपयोग खंय तरी त्या सभेक करून घेवपाचो तेंचो भारतीय जनता पक्षाचो प्रयत्न आसा। एड्रेस करता तेन्ना दीत म्हाका ओके तो एड्रेस करतलो तेंचे करता तेन्ना बेश्टी पार्टी जालो एक शॉर्ट पॉयंट आतां आयलो ते गोंयचे आमचे जे आदिवासी भाव जे आसात संघटना ते म्हाका दिसता गेल्ली 12 वर्सां आपलो डिमांड तांचे वेगळे वेगळे डिमांड आसात 12 इतर डिमांड आनी ते सगळे जर तर मेळटले जाल्यार तांचो मत अशें आसा की पॉलिटिकल रिजर्वेशन एक खंय तरी तांकां मेळपाक जाय। टायम एंड अगेन फाटले फावट असेंब्ली सेशनान सुद्दां विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान मुख्यमंत्र्याक थंय ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस विचारिल्लें आनी फ्लोर ऑफ द हावजार मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता खंय तरी एक फट मारली की तांकां सांगलें की आमी तुमकां रिजर्वेशन दिता आनी जेन्ना सेंटरांतल्यान जें लेटर आयलें तेन्ना कळून आयलें की स्टेट गव्हर्मेंटान रीएडजस्टमेंट मागिल्लो। जेन्ना तुमी तांकां रायटूच दिवना तेन्ना रीएडजस्टमेंटाचो प्रश्नूच येना। सो म्हाका दिसता ह्या सरकारान तांचे जे रायट्स आसा ते डिप्राय करचे न्ही। आज तांचो हो पिसफूल प्रोटेस्ट टू द असेंब्ली आस्किंग फॉर देअर पॉलिटिकल रिजर्वेशन्स आनी आमी आज हांगा काँग्रेस पक्ष आमी पयलींच जाहीर केल्ले की आमचो तेको ह्या संघटनेक आसतलो। सो ते एक्सटेंड करपाक काँग्रेस पार्टी वी हॅव कम हियर टू एक्सटेंड द सपोर्ट। मोर्चा तुम्ही यायला कशें कितें जाता कितें हांगाच हाडायला मोर्चा असेंब्लीत वचपाचो दॅट पार्ट यू मे हांकां ऑर्गनायझरांक विचारचें पडटलें एक्झॅक्टली तांकां हांगा हाडयला मुखार वचपा दिना तें ताजे बद्दल हांव येना पण आमी मेनली आयला हांगा की हो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो इशू गेली कित्येक वर्सां पेंडींग आसा आनीक कंटिन्युअसली ते मागत आसात। सत्ताधारी पक्षां भितर ST समाजाचे लिडर आसून सुद्दां हें जायना म्हण ती शोकांतिका आनी कोणी जर पक्ष म्हणटा जर जायत आमी ST समाजाक हें दिलें तें दिलें ST समाजान कितें घेतलां तें झगडून घेतलां। तुवें दिली केन्ना म्हणपाक शकता तूं झगडलां आनी तुका आपुणशें हाण तुगे हातां उडयलें जाल्यार म्हणपाक तुमी दिली म्हण। ह्या STक ज्यो कितें सवलती मेळ्ळ्यो ताजे खातीर 2 लोकांनी आपल्यालो प्राण गमयला, 2 जाण हुतात्मी जाला ह्या आंदोलना भितर। सो ST कोणें बाबा हें दिलें म्हणटें ना
आदिवासी समाजान जे कितें घेतला ते झगडून घेतला आनी तांणी जर दिल्ली जर जाय जाल्यार आज इतले लोक कित्याक रस्त्यार येत आशिल्ले आज दिया मर तुमी लोकां रस्त्यार कित्याक परते परते हाडटात सो म्हाजो सरकारा प्रश्न तुमी लोकां रस्त्यार सो मागीर तुमकां रायट ना म्हणपाक की आमी दिली म्हण आमी झगडून घेतले अशें आमकां म्हणपाक पडटा कित्याक तुमी कांय दिनात आमी आमच्या हक्का खातीर झगडटात आमी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे वतीन आमी आसात आमी तांचे बरोबर रावतले सारके हो मुद्दो आमी पयलींच्यान लावन धरला आनी आमी सदांच तांचे बरोबर आसतले असेंब्ली भितरय बी आमच्या पक्षाचो अध्यक्ष ह्या विशयाचेर आपलें भाश्य करतलो